बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो, तुमका सुमेस्तां कर्मिलित याजकांचे नावे मोगसो नमस्कार. या दिसाचे प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज साध्या काळाच्या 6व्या हप्त्याचो सोमार आम्ही पयल्या वाचपाचेर आमचो नियाळ मुखारसून व्हरता. प्रत्येक जावन उत्पत्ती पुस्तकांतल्या 4थ्या अध्यायांतले वाचप. येदोळ म्हणसर देवसारा सांगाता चलल्या एका मनशा विशयंत आम्ही नियाळ केला आणि तो जावन आसा आदाम. आणि आईच्या वाचपांत देवसारा सांगाता मेटां काडल्या आनी एका व्यक्ती विशयंत आम्ही आयकता. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप 4थो अध्याय वळी 1-15 आणि उपरांत 25वी वळ. मनशान एवे आपले बायले कडेन एकवट केलो आणि ती गर्भेस्त जाली आणि कायनाक प्रसूत जाली. तिने म्हळें, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. आबेल गवळी जालो आणि कायन शेतकार. भोवन आनी भणीनो, कोंकणी बायबलांत एवेची उतरां कितें म्हूण आमी आयकली. एव गर्भेस्त जाली, कायनाक प्रसूत जाली आणि तिने म्हळें, सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो म्हूण. भुरगीं जल्मल्या वेळार सडताव आवय बापूय म्हणटात हें देवाचें देणें म्हूण. त्या अर्थान हांगासर एवेची उतरां आसात कोंकणींत. पूण इंग्लिशांत आमी पळयलें जाल्यार एव म्हणटा, आय हॅव क्रिएटेड अ मॅन विथ द हेल्प ऑफ द लॉर्ड. आय हॅव क्रिएटेड. आनी एका बायबलांत ट्रान्सलेशन सांगता की आय हॅव प्रोड्युस्ड अ मॅन विथ द हेल्प ऑफ द लॉर्ड. म्हणजे एव म्हणटा, हांवें एका मनशाक जल्माक हाडला. आय हॅव प्रोड्युस्ड. प्रोड्युस्ड म्हळ्यार हांवें तयार केला. आय हॅव क्रिएटेड, हांवें जल्माक हाडला. भोवन आनी भणीनो, कायन जावन आसा ह्या संवसारांत कुडयेत्म्या सुमेत जल्माक आयिल्लो पयलो मनीस. आनी एव म्हणटा, असलें एक आजाप हांवें केलां. देवान मनशाक रचल्लो, अळे हांवें एका मनशाक रचला. हांवें म्हज्याच कुडींतावन एका दादल्याक रचला. पळया कसलो मनोभाव एवेचो. एका रितीन हांकार हांगा दिसून येता. हांवें रचला, हांवें केला. देवान इल्लो कुमोग केली तितलेंच. पूण रचल्लें कोणें? जल्मा काडिल्लें कोणें? हांवें. आनी असलोच हांकाराचो स्पिरीट एवेन कायनाक दिलो आनी कायनातय आमकां तो दर म्हूण पळोवंक दिसता. पातकादारन शिराप मागोवन घेवन
हे दोनाच्या तोटांतले भायर घालां जाल्यार एवेक आनीकी बूद येवंक ना. आतां मुखार कितें जालें पळया वाचपांत. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलांनी एक प्रथम जनीत बकरो आनी ताची सरब अर्पिली. कायनान शेतांतले फळ वस्तू अर्पिले कित्याक तो एकलो शेतकार, आनी आबेलान बकरो अर्पिलो कित्याक तो एकलो गवळी. आबेल आनी ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवली, पूण कायन आनी ताची भेटवणी ताका मानवली ना. देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर आमी एक मिस्टेक करता. कितें मिस्टेक करता म्हळ्यार इंग्लीश बायबलांत कितें सांगलां पळया. And Abel for his part brought of the firstlings of his flock their fat portions, and the Lord had a regard for Abel and his offerings. कितें म्हणा हांगा इंग्लीश बायबलांत, देवाक आबेल मानवल्लो आनी त्या देखून ताणें भेटयलेलें बलिदानी ताका मानवलें. जायते फावटी आमी उलटा चिंताव. आबेलान देवाक भेटयल्लें बलिदान मानवलें देखून देवाक तो मोगासो जालो. न्ही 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 न्ही, हें ऑपोजीट. आबेल देवाक मानवलो देखून, वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार आबेल एक नितीवंत मनीस जाल्ल्यान ताणें भेटयलेलें बलिदान देवाक मानवलें. इंग्लीश बायबलांत तें सारकें आसा. उपरांत म्हणटा पळया त्याच बायबलांत, बट फॉर केन एंड हिज ऑफरिंग ही हॅड नो रिगार्ड. कायन देवाक मानवल्लो मनीस न्ही, त्या देखून देवान ताचें अर्पण स्विकार करूंक ना. त्या देखून मुन्नेच्या पुस्तकांत बुक ऑफ प्रॉवर्ब्स अध्याय 20:1 वोळ 20:7 बारीक सापूरबायन म्हणा पळया. नसत्या मनशाचें बलिदान कांटाळायेचें. नसत्या मनशाचें बलिदान कांटाळायेचें. वायट इराद्यान तें भेटयल्यार तें आनीकी चड कांटाळायेचें. वायट उद्देशान तूं बलिदान भेटयताय जाल्यार तें चड कांटाळायेचें. त्या देखून न्ही जेजून सांगलेलें, तूं देवळांत बली अर्पूंक आयिल्ल्या वेळार, काणीक अर्पूंक आयिल्ल्या वेळार पयलें वचून तुज्या भावा कडेन राजी जा, तुजें अंतस्करण नितळ कर. नाजाल्यार तुवें भेटयल्लें बलिदान कांटाळायेचें जाता. भाऊन आनी भयणीनो, आमचें डोनेशन कितलेंय व्हड जावंक पुरो, आमची काणीक सुरुंगार आयलेली रीत कितलीय सोबीत जावंक पुरो, आमच्या काणिकेचो पुरशो बारीच लांब आसा जावंक पुरो, पूण आमचे थंय बरो इरादो ना, बरें काळीज ना, बरें अंतस्करण ना जाल्यार तें देवाक मानवल्लें जायना. हें स्पश्ट जालां हांगासर. आतां कितें जालें? कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. कायनाक राग आयलो. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें, तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां? तूं जर बरें करशी, तुवें कित्याक मानवंक नजो? जर तूं बरें करिनाय, पातक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तुजेशी आसा
ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. कितल्या अपुरबायची उतरां पळय मगळ भोवन आनी बडिनो. कायनाक राग आयलो आनी तेन्ना देव ताका जागोवंक आयलो. देवान म्हळें, कायना, तूं डेंजर लायनार आसाय, तूं डेंजर झोनार आसाय. पळया, आदाव न्हू एदोनाच्या बागेंत पातक आदारलेलें आनी तो कस्टार सांपडलेलो. तेन्ना देव आयलो ताका सोदून. आदावा, तूं खंय आसाय? तूं खंय आसाय म्हळ्यार तूं खंयच्या रुखामळांत लिपोन रावलाय म्हूण न्हय. तूं म्हज्या संबंधांत खंय आसाय? तूं खंय गी सुकोवन पडलाय? तूं म्हजे तावन पयस गेलाय? खंय आसाय? आनी आतां परत्यान कायन रागार जाल्लें पळोवन देव आयला. देव कायना लागीं उलयता, कायना, तूं कित्याक रागार जालाय? देव सोदून येता. आनी हे हांगा मात्र न्हय, पवित्र पुस्तकाच्या 11 पानां म्हणसरय आमी पळयता, देव सुकोवन गेल्ल्याक सोदून येता. आनी जेजू ह्या संवसारी आयिल्लोय त्याच उद्देशा खातीर. आमी ताचो सांगात सोडल्यार तो आमचो सांगात सोडिना. कायनाक देवान जागयलें. कायनाक देवान बुधबाळ सांगली, बट कायनान कान दिलें गे. देवान कितें म्हणलें? कायना, तूं बरें करिनाय तर पातक तुज्या दारा लागीं पारोत करून रावतलें. तूं आतां तुजो राग सांडिनाय जाल्यार हाळे पातक तुज्या बागलार आसा. तूं जेशी आसा ताची ओडणी, पूण तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय. तो बागलार रावला. उडास आसा की तुमकां सांपेद्रुन आपणाच्या पयल्या पत्रान म्हणलें, पातक एक गोरोस घालच्या सिंहा बरी राखोन आसा आमकां गिळूंक. पातक वा देंवसार भूक लागलेल्या सिंहा बरी गोरोस घालून राखोन आसा. आनी तेंच देव हांगा म्हणटा, हाळे तुज्या बागलारच राखोन रावला. कायनान कितें केलें? देवाक बागील धांपलें आनी देंवसराक रेड कार्पेट घालून वेलकम केलो. व्हडले व्हडले मिनिस्टर मनात एक मनीस येतना कितें करता आमी? रेड कार्पेट वेलकम घालता. रेड कार्पेट घालता. मन आसो आनी घनासो येवकार मागता. तशेंच देवाक ताणें तूं थंड बसो, म्हाका गोत्त आसा कितें करीचें म्हूण सांगून देवाक धांवडायलो आनी सैतानाक ताणें आपणाचें काळीज उक्तें केलें. आनी कितें जालें? देंवसार भितर आयलो आनी कायनाचो सत्यानाश जालो. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळें, आमी भायर शेताक या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आनी ताका जिवेशी मारलो. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक विचारलें, तुजो भाव आबेल खंय आसा? ताणें जाप दिली, हांव नेणा. हांव म्हज्या भावाचो राखणो कितें? सर्वेस्परान म्हळें, कितें केलें तुवें? आयक, भुंयीत आवन तुज्या भावाचें रगत म्हाका बोब मारता. देखून तुजेर शिराप पडो. आनी जे धरणीन तुज्या हातांनी वारयलेलें तुज्या भावाचें रगत घेवंक तोंड उगडलां, ते धरणे वयलो तूं भायर धांवडायतलो जावं. तूं भुंय वसयतलोय तरी ती तुका फळ दिवची ना. प्रतवेर तूं पारपळ आनी परदेशी कसो भोंवतलोय. कायनाची काणीक देवाक मानवंक ना. कित्याक कायनच देवाक मानवल्लो मनीस न्हय. आबेल देवाक मानवल्लो मनीस. त्या देखून देवान ताची काणीक स्विकार केली. आनी आतां
सैतान कायना भितर रिगुल्लो देखून तो मोसरान भरलो. भाऊन आनी भयणीनो, आदाम आनी एवेन अविधेयपणाचें पातक आदारलें. त्या उपरांत पवित्र पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळचें पयलें पातक मोसराचें पातक. आबेलाक देवाचें बेसांव आसलें, ताची काणीक देवान स्विकार केली आनी हें कायनाक धाडटूक मोसरान बरोवंक लागलें. भावा आनी भयणी, हेरांक बरें जाताना, हेरांनी आपडलेलें भांगार जाताना मोसरान आमी भरचें नाका. मोसोरू आमचे भितर रिगलो जाल्यार आमकां बरें करच्या की चड आमचो नाश करता. आनी कशें जाता तें आज आयचें वाचप आमकां सांगता. देवादीन विल्फेर पिंबसान आपुरबायेचें एक पोद घडलां, मोसराक वखद ना. तो म्हणटा, मोसरी मनशाक पुरल्यारी थंयसरी तो बरकतायेन न्हिदोंक सोडिना म्हूण. बरीच आपुरबायेचें पोद तें, मोसराक वखद ना. आनी हांगासर आमकां तें दर म्हूण दिसता. त्या देखून कितेंय हेरांक बरेंपण घडलें जाल्यार, तांकां बेसवा मेळ्ळीं जाल्यार मोसोर पावचें नाका. मोसोर पावचें नाका. देव कितें म्हणालो? तुजेर शिराप पडलोलो जावं. पळया, देवान एवेक डिरेक्ट शिराप दिलो, सोरपाक डिरेक्ट शिराप दिलो, आनी हांगा कायनाकी डिरेक्ट शिराप दिलो. पूण आदामक डिरेक्ट शिराप दिवना. आदाम कितें म्हळें? तुवें काम करची धर्न तुका फळ दिवची ना. तुवें कश्ट काडिजे, तुवें कोंडिजे आनी कश्ट काडल्यार मात्र तुका जेवंक मेळटलें. ताका डिरेक्ट शिराप दिवना. पूण हांगासर डिरेक्ट शिराप दिला. कित्याक जावंक पुरो? पळय म्हाका भाऊन आनी भयणीनो, केन्ना आदावन पातक केल्लें तें ताका वैयक्तीक रितीन नासाक कारण जालें. मनशा कुळाचेर पातक आयलें जाल्यार थंयसर ताका मात्र ताचो परिणाम आसलो. पूण हांगासर पळया, कायनान मोसोर पावून आनी एकल्याचो जीव काडला. पळया कशें ताचे परिणाम आनी एकल्याचेर परिणाम घालता. एवेन तिणें पातक आदारलें मात्र न्ही, आदावकी पातक करूंक नाडलें. बिडी ओडची, सोरो पिवचें, ड्रग्स घेवचें हें पातकच. पूण कोणाक तें एकल्याच्याच जिवाक वायट करता. खोबरो करचें पातक जाता गी. आडे, तुजे कडेन मात्र सांगता, दुसऱ्यांक कोणाकय सांगनाका. अशें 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 काही कोणा कडेन सांगनाका. तुजे कडेन मात्र सांगता, ताणें आनी एकल्याक सांगचें तशेंच. खोबरो करचें. आनी कितें जाता? कशें आनी एकल्याच्या नासाक कारण जाता पळया. त्या देखून म्हाका भाऊन आनी भयणीनो, तेंय पातक भारीच सिरियस पातक. आनी आमचो पापसाहेब आतांचो परत्यान म्हूण तें आसा. खोबरो करचें, गॉसिप करचें, एक टेररिझम म्हूण. आनी आज देवाचें उतर म्हणटा, आबेलाचें रगत म्हाका बोब मारते आसा. भाऊन आनी भयणीनो, आमी कोणा विरोध पातक करता पळया, कोणा विशयन खोबरो करन तांचें नांव पाड करता पळया, तांचें पातक देवाक बोब मारता. आनी तें पातक आमी वळखून तें याजका लागीं उसारन देवातावन देवान याजका मुखांतर दिवचें बोगसणें मागलेल्या शिवाय देवाक तें पातक बोब मारचें रावचें ना. आनी हांवें आनी तुवें कोणेय म्हणूंक जावना गे, कितें हांव म्हज्या भावाचो, म्हज्या भयणीचो बॉडी गार्ड गे.
वय हांव म्हज्या भावाचो आनी भयणीचो राखणो, ती जबाबदारी आमी चुकोवन घेवंक जायना. आनी म्हणटाना त्या भावा विरोध आनी भयणी विरोध आमी पातक करूंक नजो. एखाद्या वेळा पातक केलें जाल्यार ती बोब देवाक पावता. उडास दवरया. मुखारसून पळया वाचपांत, कायनान सर्वेस्पराक म्हळें म्हज्यान सोसूंक जायना तसली शिक्षा ही. पळय हे भुंयतलो तुवें म्हाका भायर घालाय, तुजे नदरेतावन हांवें लिपोवन रावचें पडटलें, पृथ्वेर पारपळ आनी परदेशी कसो हांवें भोंवचें पडटलें, हांव मेळ्ळो जाल्यार कोणी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदतलो. तुजें पनिशमेंट म्हाका चड जालें, म्हज्यान सोसूंक जायना सायबाये, इतलो शिराप नाका, म्हाका इल्लो शिराप दिल्यार पुरो, हें चड जालें. ही भास कोणाची मोगाळ भोवन आनी भयणीनो? कोण यमकोंडाच्या वाटेर आसा तांची. ते कितें म्हणटात, तुजी शिक्षा चड जाली, पूण ते म्हणनात की हांवें केल्लें पातक पडू, त्या देखून म्हाका ही शिक्षा फावो जाल्या. ना ना ना, तांचे चिंता आपूं शिक्षेचेर सोड न्हू, पातकाचेर न्ही. पुढे मग भोवन आनी भयणीनो, तो लाजरस आनी तो ग्रेस्त मनीस, नव्या तेस्तामेंतांत कळीत आसा तुमकां, लाजरस तो भिकारी त्या ग्रेस्त मनशाच्या घरा भीक मागतालो आनी दोगी मेले. ग्रेस्त मनीस उज्यांत वळवळटालो आनी लाजर थंयसर आब्रामाच्या उस्क्यार आसलो. आनी ग्रेस्त मनीस कितें म्हणटा, म्हाका चड जालें, म्हज्यान जायना, म्हाका तान लागल्या, लाजराक हांगा धाडिल्लें उदक दी. आनी उपरांत तो म्हणटा, हांगा येवंक जायना जाल्यार म्हज्या भावांक सांगोंक धाड ताका, कित्याक हांगाची शिक्षा सोसूंक जायना. एखाद्या वेळा ताणें थंयसर म्हणयत आसलें, आब्राम हांवें चूक केल्या, हांवें लाजरसाक पळोवन घेवंक ना, ताचो तिरस्कार केल्लो, ताका म्हाका ही शिक्षा फावो जाल्या, माफ कर, आय एम सॉरी. ना, एमकोंडाक वेतेल्यांची आनी एमकोंडात आसतल्यांची भास, शिक्षा चड जाली पूण पातक चड जालें म्हूण ती वळखून घेवंक तयार नात. आनी हाचे मुखांतर कळटा एकलो मनीस भाग्यवंगी पातकी म्हूण. केन्ना तो आपणाच्या शिक्षे विशयी चिंता जाल्यार तो भाग्यवन न्हय. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, तूं बरें करूंक वेताना, तूं दयाळाय दाखोवंक वेताना, तूं डोनेशन दिवंक वेताना, तूं भीक दिवंक वेताना, तुका शिक्षेचेर मोन आसा जाल्यार म्हाका हें कोणाक वचोंक मेळटा कोण ना, आनी तें चिंतून तूं बरें करूंक वेताय जाल्यार तुका देवाचो मोग ना म्हूण जालें. देवान म्हाका इतलें दिलां, देव म्हजे थंय उदार जाला, त्या देखून हांवें हेरांक वांटिजे, हेरां थंय दयाळ जायजे म्हूण तूं चिंताय जाल्यार, मोग तुजे थंय आसा जाल्यार, आनी त्या उद्देशान बरोवन तूं बरें करूंक वेताय जाल्यार तूं निजाकी बागी मनीस. पूण भियान, शिक्षेच्या भियान तूं बरें करूंक वेताय जाल्यार तूं सारक्या वाटेर ना. कांय नान हांगासर सांगत आसलें, देवा हांवें चूक आदारली वय, म्हाका बक्षी, आय एम सॉरी. म्हूण तो कितें म्हणटा, आपणाच्या चुकी विशयींत उलयना तो, बगार कितें म्हणटा तो, शिक्षे विशयींत उलयता. पळया, सर्वेस्परांत ताका म्हळें तशें न्हय, जो कोण कांय नासो जीव काडटा ताचे कडचें 7 वांट्यांनी फारीकपण घेतलें. पूण थंयसरी पळया, देव कायनाक काकुळतो दाखयता. देखून कायनाक कोणेय जिवेची मारी नाशे करूंक सर्वेस्परांत ताचेर एक मोर मारली. आदावन परतून आपले बायले कडेन एकवट केलो आनी तिका एका चेरक्या भुरग्याक प्रसूत जाली आनी तिणें ताका सेत म्हूण नांव दिलें. तिणें म्हळें, कायनान जिवेशी मारल्या आबेलाच्या जाग्यार देवान म्हाका आनी एक पूत फावो केलो. भोवन आनी भयणीनो, उपरांतलें वाचप सांगता की देवाच्या सद्रेतावन कायन गेलो आनी ताका भुरगीं जालीं. आनी ताच्या भुरग्यां पैकी एकलो आनी एकल्याचो जीव काडटा. तें वाचा तुमी अध्याय 4
ओळी 16-20 पर्यंत. आणि एकल्यानं एकाच्या जागी सडीत बायलांक दवरून घेतलें. दोगा तेगा लागीं ते काजर जाले. तांणी आयुधां सोदून काडली, गम्मत मारूंक लागले, एकामेकाक गालाटो करून पडूंक लागले. परिणाम कयतावन मगाळ भोवन बडिनो बापोय कायन देवाच्या सुद्रेतावन भायर गेलो. कुटुंबांत असलोच परिणाम आमी पळोवंक शकता केन्ना आवय बापूय देवाच्या सद्रे मुखार नात. केन्ना आवय बापूय देवा मुखार नितीवंत न्हय. देवाच्या सांगाता मेटां काडच्या की सैताना सांगाता मेटां काडतात जाल्यार पातकाक आपणाच्या घरांत स्वागत करतात, तर ताचो परिणाम न्हय मात्र तांच्या जिवितांत भुरग्यांचेरय पडटा. भोवन आनी भयणीनो, परत्यान सांगता बायबलाच्या ह्या उत्पत्ती ग्रंथांत पयल्या अध्यायातावन 11 अध्याय म्हणसर सांगलेल्यो काणयो चरित्रेन घडलेली घडिता न्हय, पूण ह्यो काणयो आमकां बायबलांत सांगल्यात जाल्यार ताचे तावन एक संदेश दिवचे खातीर. त्या देखून काणी आसा तशी घेवची नाका, बगार त्या काणये तावन कितें संदेश मेळटा ते आमी समजून घेवया आनी आमच्या जिवितांत पाळया. कितल्या पुरबायची लिसांवां आज आमी जोडल्यान. नियाळ बरो आसा पूण सांगल्यार मात्र पावना. ह्या नियाळांत देवान कितें आमकां मोतीक उजवाड हाडला ते आमी पाळोवंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी आतां आमी आयचें किर्तन मागया. किर्तन 50 ओळी 1, 8, 16-17, 20-21. आता पहिल्या वाचपाचो विशय या किर्तनांत मुखारून गेला. प्रत्येक जावन देवाक सॅक्रिफायस यज्ञ भेटोवचे विशीं आमी समजून घेतलें की पयल्या वाचपांत आबेलान आनी कायनाक भेटयल्ल्या काणिकेचेर होंदून ती काणीक देवाक मानवली वा देवान तांचो स्वीकार केलो म्हूण न्हय. बदलाक काणीक भेटयल्लो व्यक्तीच देवाक पयले मानवंक ना देखून ताणें भेटयल्ली काणीकी देवाक मानवंक ना. मनीस देवाक मानवंक ना देखून ताणें भेटयल्ली काणीक देवाक मानवंक ना. तेंच आज किर्तनकार म्हणटा, तुझ्या भावाक तूं कातरताय, एकेच आनी तेच कुशींतल्यान आयिल्ल्याचेर बदलाम घालताय. असली तुजी कर्तुवां आसतना हांव कशें वगेच बसों, हांव कशें तुवें अर्पिल्ली काणिको यज्ञ बली स्वीकार करूं. म्हजी करारां, म्हजी नियमां, म्हजे रूल रेगरो, म्हजे उतर तूं पाळिनाय. म्हज्या धर्म शिक्षणाची तूं बेपारवा करताय. म्हज्या उतरांक तूं कान दिनाय. आनी अशें आसतना तुवें भेटोवची काणीक हांव कशें स्वीकार करूं. जायते फावटी मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमचें जिवीत एक आसता आनी आमचें मागणें आनी एक आसता. जीण खोटी आसता आनी आमी चिंताव की देव आमचें मागणें आयकता आनी ताणें आयकचेंच म्हूण. आनी अशें आयकनातल्या वेळार आमी देदेस्पर जाता. ना, देव म्हणटा पयलें तुजें जिवीत सारकें कर आनी उपरांत तूं माग, तुका तें मेळटलें. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, देवाक कितें जाय? न्हय बलिदान, न्हय काणिको,
डोनेशन्स बोरी कामां बदलाक देवाक जाय आमचें जिवीत पयलें, ताका मानूचें तसलें जिवीत, आनी तेन्ना तो खंडीत आमकां ताच्या बेसवांनी भरता, आमचे मागणे स्वीकार करता. तर असली जिणी आमची जावच्याक कृपा मागून आतां आयचें किर्तन आमी मागया. श्लोक दिन वासनेचो यज्ञ देवाक भेटया. दिन वासनेचो यज्ञ देवाक भेटया. देवाचो देव सर्वेस्पोर उदें दितावन अस्तमने पर्यान आसलेल्या भूनिवासियांक आपले सदरे मुखार जमोवंक परमाण दिता. तुज्या यज्ञा विशान कसलीच सूख हांव लेखिना. तुज्यो होम बलयो सदांच म्हजे मुखार सडत आसात. दिन वासनेचो यज्ञ देवाक भेटया. म्हज्यो आज्ञा उसारूंक तुका कशें पुटवता? म्हज्या कराराची नियमां तुज्या वोंटाचेर कित्याक? तूं म्हज्या दम शिक्षणाची बेपारवा करताय आनी म्हज्या उतराक कान दिनाय. दिन वासनेचो यज्ञ देवाक भेटया. सुस्त बसून तुज्या भावांक तूं कातरताय. एकेच आनी तेच कुशींतल्यान आयिल्ल्यांचेर बदलाम घालताय. असली तुजीं कर्तुवां आसता हांव वोगो रावलो म्हूण देवी तुजो सारको म्हूण चिंताय वे. दिन वासनेचो यज्ञ देवाक भेटया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बोन निबडीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. देवान तांकां दिल्ल्या जिविताच्या देण्या खातीर आमी ताका अर्घ दिता आनी ताची आशिर्वादां तांचेर तांच्या तेसावांचेर मागता. प्रतीक जावन फादर फावस्तीन क्रास्ता कर्मेलीत याजक, लॅरन आनी वेरोन लुईस पुत्तूर मंगळूर टाउन, विजय डेसा संतेकट्टे उडुपी टाउन, जोविटा डिसोजा विक्रोली मुंबई टाउन, ट्रीजा अमेरिका टाउन, ऑल्विन सल्डाना बिकर्नकट्टे टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाचे शुभाशय. हॅपी बर्थडे, गॉड ब्लेस यू. रोहन अँड जॅनेट डिसिल्वा बेंगलोर टाउन, सुनील आणि सिल्विया पिंटो बोंदेल मंगळूर टाउन आज काजाराचो दीस संभ्रमतात. तुमकां काजाराच्या दिसाचे शुभाशय. कंग्रॅच्युलेशन्स. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्याच सांगता आज देवदीन युजीन पिरेरा ओमजूर मंगळूर हिचो जल्माचो दिवस ती अंतरल्या. सांगतच अँटोनेट मेंडिस बोरिविली मुंबई हिचोय देवदीन जाल्लो दीस. हांकां सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. भोव नडबडीनो, तुमकां सुमेस्तां एक बरो हप्तो हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. भले परत मेळया. मोग आसूं.